नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उत्तम भलायकी ही एक सुखी, उत्पादक आनी समृद्ध समाजाची बुनयाद अशें जागतीक भलायकी दिसा निमतान एका सोशल मिडिया पोस्टान उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हळां. प्रतिबंधात्मक भलायकी सेवा, संतुलीत जीवनशैली आनी सगळ्यां खातीर दर्जेदार वैजकीय सेवांची समान उपलब्धता हांकां प्रोत्साहन दिवन एक निरोगी राष्ट्र घडोवपाच्या आपल्या वचनबद्धतेची परत एकदा पुष्टी करपाचें आवाहन तांणी केलें. उपराष्ट्रपतींनी करुणा आनी वचनबद्धतेन मानवतेची सेवा करपी भलायकी कर्मचाऱ्यांच्या अथक समर्पणाची प्रशंसाय केली. व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष म्हूण निवड जाल्ल्या बद्दल टो लाम हांचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अभिनंदन केलां. मोदी हांणी विश्वास व्यक्त केला की तांच्या फुडारपणा खाला भारत आनी व्हिएतनाम मदली आदींसावन टिकलेली इश्टागत अदीक घट्ट जायत रावतली. लोकांच्या आनी प्रदेशाच्या प्रगती वा समृद्धी खातीर व्यापक सामरीक भागीदारी अदीक घट्ट करपाक एकठांय काम करपाक आपूण उत्सूक आसा अशें मोदी हांणी म्हळां. कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशन (CPA) इंडिया रिजन झोन 7 ची परिशद गोंयांत 8 ते 10 एप्रील मजगतीं जावपाची आसा. ते विशींचे मिडिया सल्लागार, पत्र सूचना कार्यालय आनी प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार, प्रेस म्हायती ब्युरो, म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान जारी केला. ह्या कार्यावळीक लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, राज्यसभा उपसभापती हरिवंश सिंग 8 एप्रिलाक दनपारां 1:30 दाबोळी आंतरराष्ट्रीय विमानतळार पावतले. वार्ताहर, कॅमेरामॅन, छायाचित्रकार हांची नियुक्ती करची अशें PIB संचालक नाना मेश्राम हांणी आवाहन केलां. अन्न सुरक्षा सुनिश्चित करप आनी शेतकाऱ्यांचें उत्पन्न वाडोवप हें सरकाराचें सर्वोच्च प्राधान्य आसा अशें कृशी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी जयपुरांत आयोजीत प्रादेशीक कृशी परिशदेंत उलयतना म्हळां. कृशी क्षेत्र मजबूत करपाक ठोस आनी बहुआयामी प्रयत्न करतात. शेतकाऱ्यांक सक्षम करपाक आनी तांकां आत्मनिर्भर करपाक शेतींत विविधता हाडप आवश्यक आसा हाचेर तांणी भर दिलो. नवीन तंत्रज्ञानाचो अवलंब करप, आधुनीक शेती पद्दतींक प्रोत्साहन दिवप आनी एकात्मीक शेती प्रणाली लक्ष केंद्रीत करप ही काळाची गरज आसा अशें चौहान हांणी म्हणलें. पर्यावरणाचें रक्षण करत कृशी क्षेत्राक मुखार व्हरप तितलेंच म्हत्वाचें आसा. सैमीक शेतीचो अवलंब करपाचेर आनी खतांचो योग्य वापर सुनिश्चित करपाचेर विशेश भर दिवंक जाय अशें सांगून तांणी राज्यांक शेतकरी ओळखपत्रां म्हळ्यार फार्मर IDs तयार करपाचें आवाहन केलें, कारण ह्या उपक्रमान शेतकाऱ्यांक सरकारी योजनांचे लाभ थेट आनी पारदर्शकपणान मेळपाक मदत जातली अशें तांणी सांगलें. फल, सब्जियां, दूध इसकी कमी ना आए, ये दायित्व कृषि विभाग पर है, खेती पर है, किसानी पर है। और इसलिए हमारे जो 3 लक्ष्य हैं, एक देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करना, अन्न के भंडार भरे रहें, लेकिन दूसरे किसानों की आय बढ़ा के उनके जीवन स्तर को और बेहतर करना, और तीसरे भारत की जनता को पोषण देना और जरूरत पड़े तो दुनिया को भी खाद्यान्न की आपूर्ति करना. देशभरांत पेट्रोल, डिझेल, LPG आनी PNG ची पुरवण सुरळीत आसा अशें सरकारान सांगलां. अस्तंत आशियांतल्या ताज्या घडामोडी विशीं आयज नवी दिल्लींत जाल्ले आंतर मंत्रालयीन बसकेंत म्हायती दितना पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयाची संयुक्त सचीव सुजाता शर्मा हांणी सांगलें की खंयच्याच LPG वितरक केंद्रांत सांठो सोंपिल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना. सगळे पेट्रोल पंप सुरळीतपणान चलतात आनी पेट्रोल आनी डिझेलाची फावो ती उपलब्धताय आसा आनी तातूंत उणाव जावंक ना अशें तांणी सांगलें. भारतीय हवामान विभागान मुखावेल्या 3 दिसां खातीर ईशान्य भारत, हिमाचल प्रदेश आनी पंजाबाक लागून आशिल्ल्या जम्मू आनी काश्मीरांत सगळीकडे पावसाचो अंदाज दिला. IMDन उत्तराखंड आनी पश्चीम हिमालयीन प्रदेशाकडचे मैदानी प्रदेश, मध्य भारत, ओडिशा आनी दर्यादेग आंध्र प्रदेशांत 3 दीस पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. तशेंच दिल्ली, चंदीगड, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, बिहार आनी झारखंडांत 2 दीस गडगड आनी गारपिटीची दाट शक्यताय हवामान खात्यान दिल्या. IPL क्रिकेटींत राजस्थान रॉयल्स आनी मुंबय इंडियन्स ह्या पंगडा मदलो खेळ गुवाहाटी हांगा बर्सापारा क्रिकेट स्टेडियमाचेर आज सांजे 7:30 जातलो. राजस्थान रॉयल्स सध्या गुणतालिकेंत 3ऱ्या स्थानार आसा तर मुंबय इंडियन्स 6व्या सुवातेर आसा. रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू 2ऱ्या सुवातेर आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.